जर तर तुवें म्हटल्यार स्टॉप जर करिना आसत जाल्यार तुज्या मारून म्हटल्यार फुट्टलो पळय. थंयचो एक हांव बारीकसो फातरू करलो आनी त्या जेसीबी वाल्याक सांगलें हांवें, बाब रोहन खंवट्याचो हट्ट कित्या खातीर? पीआय म्हाका म्हणटा तो प्रायम मिनिस्टराचो जर प्रोजेक्ट दिला आसा तो तयार येयलो काय म्हटलें. हांवें सांगला पीआय तो येयलो तयार दाखोवपाक. हट्ट धरलो कोणी पीएम मोदीन हट्ट धरलो की तो हांगासरूच प्रोजेक्ट जाय म्हणून. ना न्ही कंप्लेन आयची यायची कंप्लेन. तुम्ही आता ही कंप्लेन कोणाक केल्या का केल्या? पीआय दिल्ली तितून कितें मेन्शन केला? तितून आमी तेच सांगला थंय कितें कितें घडला पळय काय डिस्ट्रक्शन कितें जालां तेजेर एक्शन घेवची म्हणून सांगली. पूण जेन्ना तेणी आतां हें केलां पळय काय कितें जालां की फुडें आमी हें करचें ना म्हणून तेणी पळय तें दिलां एश्युरन्स दिला हय तेणी कळ्ळें न्ही. आमचो सरपंच जो आसा गांवचो थंय जे कितें घडामोडी घडटा तेका ब्रीफ करतलो म्हटल्यार तो आमचे फोन घेना काय ना म्हणून आमी काडून हांव येना मागीर आमचो संजय हे आमी सगळे काडून पंचायतीन तेका मेळपा खातीर म्हणून गेले. पळय जाल्यार तो पंचायतीन थंय ना. इतक्यान आमकां फोन आयलो आमच्या भुरग्याचो. तो असो की थंय म्हणपाक लागले वयर तयार म्हणपाक लागलो. जेसीबीचो जो आवाज आसा शेवाळ्याचो थंय फातर फोडल्या सारको मला आवाज आयकूंक येता म्हणपाक लागलो. तेन्ना येवन कितें आसा तें तुमी पळया. आमी काडली आनी हांगासर आयली तयार आयली. तयार पळय जाल्यार गेट बंद केल्ली आसा. थंय 4-5 गाडयो आसा. एक गुजराताच्या नंबराची आसा रजिस्ट्रेशन मागीर दुसरी आसा ती गोंयची आसा. आनी सकयल ज्या जाग्यार आमी हें घेतलेलें आमचे फाटी मिटींग घेतलेली थंयसर पळय जाल्यार जेसीबी घालून तें एक्सकावेशन करता. आनी जवळ म्हाका दिसता एक 6x4 मिटराचे हेचेर तेंच्यांनी थंय खणलेलें आसा. हांव खरें सांगता तें पळोवन थंयचो एक हांव बारीकसो फातरू करलो आनी त्या जेसीबी कडेन गेलो हांव आनी त्या जेसीबी वाल्याक सांगलें हांवें, जर तर तुवें म्हटल्यार स्टॉप जर करिना आसत जाल्यार तुज्या हांव मारून म्हटल्यार फुट्टलो पळय. तरी आयकना. हांवें म्हणलें तुज्या हांगासर कोण आसा तें सांग. कोणाचें परमिशन घेवन तूं ह्या सगळें हांगासर एक्सकावेशन करता. त्या बरोबर तेणी सांगलें हांगासर जीटीडीसीचो आमचो साहेब आसा म्हणून. तेणी जेसीबी बंद केली आनी थंय तेका विचारलें आमी जो ऑफिसर आसलो जीटीडीसीचो, बाबा हेंकां म्हटलें हें सगळें करपाक म्हटलें तुमकां परमिशन आसा रे? कन्स्ट्रक्शनाचें परमिशन आसा? तर ना म्हणपाक लागलो. मागीर हे कितें करताय? तर म्हणपाक लागलो आमचें परमिशन आसा. तुमचें म्हणजे कोणाचें? जीटीडीसीचें. तुमकां अजून परमिशन मेळ्ळा काय म्हटलें सगळें करपाक? गडबडलो. त्या बरोबर हांवें जो आसा पुलिशेक फोन लायलो आनी पुलिशेक सांगलें हांवें तुमी जाता तितक्या बेगीन म्हटल्यार हांगासर येतले म्हटल्यार स्पॉटाचेर आनी हेजें कितें चल्लां काय न्हू तें तुमी पळया म्हटलें. आमी हांकां म्हटलें अशें सोडपाक ना म्हटलें. इतक्यान हो फोन केल्या उपरांत हांवें आमच्या सरपंचाक फोन लायलो. सरपंचान फोन घेतलो. हांवें सरपंचाक विचारलें, अरे बाबा तुवें म्हटलें हांगासर म्हटलें जे युनिटी मॉलाच्या जाग्याचेर जी स्टॉप ऑर्डर काडली ते काम करता तेंकां. ते म्हटलें काम चालू आसा मरे हांगासर. जेसीबी घालून म्हटल्यार ते सगळें हांगासर काम करता म्हटलें. तेंच्यांनी घेट घातला म्हटलें. तुका 3 दीस जाले म्हटल्यार ट्राय करता म्हटलें. तूं म्हाजो फोन उचलिना म्हटलें. चल्लां कितें तुजें? अरे जर ते तुजी जर ऑर्डर जी आसा स्टॉप ऑर्डर ती जर ऑबे जर करिना तुज्या कर्तव्यानी काय म्हटलें हांगासर येवन ते पळोवपाच्या सायडीर तूं येता काय ना? ना येता. गडबडलो. तूं येता काय येना आपूण पुलिशेक फोन करता म्हणपाक लागलो. पुलिशेक फोन बी करता तें नाका म्हटलें. हांवें पुलिशेक फोन केला. तूं हांगा यो ना आपल्याक मेळचेना येवपाक मेळचेना म्हणलो. कितें म्हटलें? तूं आउट ऑफ स्टेशन आसा सांग. ना म्हणपाक लागलो आसा पूण आपल्याक येवपाक मेळचेना. बरें आसा म्हटलें. आतां म्हटलें आमी पुलिशेक आपयलें आसा पुलिशेन वता. आमी आयलो थंय. एक PSI आयलो बाकीचे आयले पुलीस आनी जे कोण ते काम करताले जीटीडीचो जो कोण आसलो तेजो ऑफिसर तेका आनी एका घेवन जिपीन घेवन हांगासर आयले. आयल्या नंतर आमी हांगा PIक मेळ्ळे. PI पेपर विचारपाक लागलो. हे सांगता आमकां परमिशन आसा म्हणून. ओके म्हटलें दाखय म्हटलें कोणाचें परमिशन आसा.
शेवटचे म्हटलं परमिशन जे आसा ते कन्स्ट्रक्शनाचे कोणी दिवपाचें असतं पंचायतीन दिवपाचें आसा म्हटलं पंचायतीचें परमिशन आसा ना म्हणतो हांवें साहेबाक सांगलें जर तर पंचायतीचें परमिशन जर ना जाल्यार म्हटलं हो काम कशें करूंक शकता मागीर ताका काडल्यार हांवें आमचे वेटलँडाचे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा आनी कितें करूंक शकता आनी कितें करूंक शकना हांगासर ती आसा नोटिफिकेशन काडून हांवें साहेबाक दाखयलें तितून स्पश्ट म्हटलेलें आसा की ह्या जाग्याचेर आसा तें कन्स्ट्रक्शन करूंक शकना त्याच बरोबर हांगासर कितें एक्सकवेशनूय करूंक शकना डिगिंग करूंक शकना माती काडूंक शकना फातर काडूंक शकना हें ताका दाखयलें हांवें मागीर तेंच्यानी म्हाका विचारलें तूं कोण काय म्हणून हांगासर तुजी वळख दाखय म्हणून ताका आमची जी वेटलँडाची जी बॉडी जी आमची आसा नोटिफाय जाल्ली आसा गॅजेटाचेर ती ताका काडून दाखयली तेन्ना तो सॅटिस्फाय जालो आनी सांगपाक लागलो जर तर कंप्लेन कोणी दिल्ली आसा सरपंचान जर दिल्ली आसा जाल्यार सरपंचान ते करपाक जाय आसली हांगा सगळो म्हणजे कसो आय डोंट नो तो खंयच्या हितून हें करता तो कळ्ळें न्ही हांवें म्हटलें आय एम द कंप्लेनंट म्हटलें आय एम द एग्रीड पर्सन म्हटलें म्हणून हांवें म्हटलें पंचायतीक हें दिल्लें आतां पंचायत जर रिएक्ट जर जायना हांव म्हटलें आतां तुजे कडेन येयल्लो आसा सर ताणें कितें मागीर तेंचे पेपर आसता ते सगळे चॅक केले सगळे पळयले तर म्हटलें म्हाका एक सांग हेंच्यांनी आतां जें म्हटलें सगळें फेन्सिंग केलां आसा आनी हें केल्लें आसा हांगासर जागा कोणी दिली हांकां आयज वेटलँडाचो आमचो जो हें आसा मेंबर सेक्रेटरी प्रदीप सरमुकादम सर डॉक्टर प्रदीप सरमुकादम हेचो आज हें आसा स्पश्टीकरण आसा हेजेर पेपराचेर हें दिल्लें आसा तेणी तें अशें की आमी आसा न्हू वेटलँडान हांकां ऑथॉरिटी दिवंक ना हें करपाची जी कितें जाल्लें आसा तें दुसरे बॉडीन कितें तरी केल्लें आसा तेणी एक बॉडीचें नांव दिल्लें आसा मिस्टर रोहन कोर्टो सांगता आमचे कडेन वेटलँडाचें आसा हें आसा तें आसा सगळें उलयता तो तर म्हाका अशें म्हणपाचें आसा हांवें PI सगळे आमचे जे डॉक्युमेंट आसा आनी ताका इतकेंच सांगलें हांवें तर काल पर्यंत ते सांगताले तो आतां म्हाका सांगपाक लागलो तर म्हणपालो आतां एज अ हें म्हणून चेअरमॅन म्हणून म्हणपालो तूं ते भितर सरूंक शकता म्हणलो बाकीच्याक सरूंक शकना म्हणपाक लागलो कळ्ळें न्ही हांवें कित्याक काय म्हटलें कारण ती जागा जी आसा फक्त आमच्या मॅनेजमेंटा पुरती ना म्हटलें ती वेटलँड जे डिक्लेअर जाल्लें आसा ते कोणा खातीर आनी BMCचे जे सगळे आमचो हे जाल्लो आसा तो कोणा खातीर चिंबला गांवा खातीर म्हटलें चिंबला गांवचो कोणूय थंय म्हटलें भितर सरूंक शकता म्हटलें इट वूड बी नॉट अनऑथरायज म्हटलें तांकां सांग म्हटलें आतां जो पर्यंत पंचायतीचे तुमकां कन्स्ट्रक्शन लायसन मेळना तो पर्यंत हांगासर आतां हेज्यान फुडें काम जावपाक जायना